मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांकां देवाचे आशिर्वाद मागतायचे दिसुती आमकां देवाचें उतर आमी जिवितां कशें फळां बरीत जाता वा फळ नासतना व्यर्थ जाता असली समजणी आनी संदेश दिवन आसा वय देवाच्या उतरांत अपार शक्ती आसा देवाचें उतर आमकां बदलिता नवे व्यक्ती करता असली सकत देवाच्या उतरां आटापून आसा खंयच्या रितीन आमी देवाचें उतर स्विकार करता त्या प्रमाणे आमी जिवितांत घडता त्या देखून आयच्या वांजेलांत जेजू आमकां सोबीत ओंपयाची वापर आमकां सांगून आसा एक ओंपी बी ओंपूंक गेलो ओंपतना थोडें बी मेरेर पडलें आकाशाच्या सुकण्यांनी येवन तें केलें आनी थोडें बी कडपी सुवातेर पडलें थंय तें किरलेलें पूण सूर्य उदेतना थंय बाळ रोंबूंक नासल्या वरवीं तें करपून गेलें तशें थोडें बी कांट्या जडका मदें पडलें कांट्या जडा वाडतना ताका ताणें चिरडून मारलें आनी थोडें बी बऱ्या सुवातेर पडलें थंय 30, 60 आनी 100 वंट्यांनी फळ दिवंक लागलें जेजू ही काणी सांगून यें ताच्यो अर्थ आज आमकां सांगून आसा केन्ना आमी देवाचें उतर आयकता आनी तेचे कडेन विसरता एक कानान आयकून घेवन दुसऱ्या कानान आमी सोडता त्या दळा देवाचें उतर आमी जिविता मेरेर पडलें बरी जाता तशें देवाचें उतर आमी आयकून घेवन देवाच्या उतरा खातीर थोडा कस दगदणी आयल्या वेळार देवाचें उतर आमी सांडल्यार कडपी सुवातेर पडलें बरी जाता देवाचें उतर आमी जिवितांत तशें देवाचें उतर आमी आयकून घेवन उपरांत कुटुंबा समाजींत आमी जियेतना संवसाराच्या वस्तूक आमी लब्ध जाल्यार संवसाराच्या वस्तूक आमी चड गमन दिल्यार देवाचें उतर आमी जिवितांत चिरडून वेता की आमी देवाचें उतर बऱ्या मनान बऱ्या काळजान आमी आयकून घेवन त्या प्रमाणे जिवंक सुरू केल्यार देवाचें उतर 30, 60 आनी 100 वंट्यांनी आमी जिवितां फळ दिवता असलो संदेश जेजू ह्या काणयांद्वारे आमकां दिवन आसा वय देवाच्या उतरां सकत आनी बळ आसा पूण आमी बरी सुवात जावन घेवन देवाचें उतर आमी जिवितां स्विकार करूंक जाय आयच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें सरे स्पर्धे आमकां सांगून आसा कशें पावस वा भुमीचेर पडल्या वेळार सुकून गेली करपून गेल्ली भुमी तें भिजयता बी किरलाता आनी आमकां फुलां आनी फळां दिता तशेंच म्हजें उतर हांवें प्रगट केल्या वेळार म्हजें उतर कितें जारी करूंक जाय तें केल्ले शिवाय म्हजें थंय फाटी येयना ह्या उतरा मार्फत सरेस्पर आमकां सांगून आसा की ताच्या उतरां सकत आनी बळ आसा ताच्या उतरा वरवीं आमी जिवीत तो बदलिता नवें करता आनी असली सकत देवाच्या उतरांत आटापून आसा ते देखून आज आमी चिंतून पळोवंक जाय देवाच्या उतराक हांवें कसलो स्थान दिला देवाचें उतर हांव कशें म्हज्या जिवितांत स्विकार करता आनी देवाचें उतर हांव कितलें म्हज्या जिवितांत जियेता तें आमी चिंतून पळोवंक जाय जायतें देवाचें उतर आमी आयकलें आसा पूण साबा रितीन हांवें तें व्यर्थ करून घेतलां ते देखून आयचे दिसूती आमकां देवाचें उतर आमी जिवितां फळां करूंक आमकां आपुणें दिवन आसा ते देखून आमी आळसेपणान देवाचें उतर आयकल्यार आमच्या काळजा मनांत रागाचे दिवसाचे कांटे झाडां आमी आसा केल्यार वा फातर आमी आसा करून दवरल्यार आमी जिवितांत देवाचें उतर रिगना वा रिगल्यारय फळ दिवंक शकना ते देखून आमचें काळेंज आनी मन आमी नितळ करूंक जाय सादें बळें खालतें करूंक जाय आनी आमी कितले साद्या काळजान नितळ काळजान आमी देवाचें उतर आमी आयकता आमचें काळजें मन देवाक आमी उक्तें करून दवरता त्या वेळार मात देवाचें उतर आमचें थंय भितर वचून घेवन तें आमकां बदलिता आनी देवाचें उतर आमच्या जिवितांत फळां दीक जाता ते देखून आमी काळजांनी मन आमी जिवीत बरी सुवात जावन आमी जेजू समर्पूंक जाय त्या वेळार जेजू ताचें उतर ओंपल्या वेळार तें उतर आमी जिवितांत 30, 60 आनी 100 वंट्यांनी फळ दिवंक शकता असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजेलांत आमकां दिवन आसा.